मोगाळ म्हज्या गोंयकार भावांदो आनी भयणांदो, देव बरो दीस दिवं तुमकां सगल्यांक दिसाचो व्हिडिओ पळयतात तांकां, आनी देव बरी रात दिवं रातचो व्हिडिओ पळयतात तांकां. म्हजी मोगाळ गोंयकार भाव भयणां, तुमी सगलीं कशीं आसात? सोजमोतां रुचनार बापाच्या सातांतून सान फ्रांसीस शावेर आनी सायबीणमाच्यान सगल्या साता भक्ताचे आशिर्वादान एकदम बरी आसात म्हणून, आनी देवान तुमचेर आनी तुमच्या घोराब्याचेर तुमच्या कामाचेर देवान बेसांव घालून आनी सदां तुमकां सुखान दवरूं. कालचो दिसा म्हजे मोगाचे भाव भयणां, हांवें व्हिडिओ घातलेलो एक भुरगें नव्या गांवांतलें बरें ना म्हणून, आनी ताका ऑपरेशन आसात 3 ऑपरेशनां म्हणून, आनी ती बाबडी सारकें गरीब, आनी ताणी गोवन युनायटेड किंगडम लंडन त्या ग्रुपान ताणी ताजो फोटो घातलेलो. जायते फावट अशें घडटा म्हजे मोगाचे भाव भयणां, जेन्ना फेसबुकार कितें घालता न्हू भिरांत दिसता, म्हाकाय खरेंच भिरांत दिसता. ताणी त्या भुरग्याचो फोटो घातलो, ताजो बँक अकाउंट घातलो, हेल्प करात म्हणून, पूण एक फावट दुसरो मिसयूज करता, फ्रॉड बी आसतात. ताका लागून हांव पयलो खबर काडटा. फाल्यां आमी ताका आदार करूंक गेले आनी ताजे फामिलीन पयलो आपणाचो भुरग्याचो कोणें फोटो घातला, आमी कांय घालना, अशेंय जावपा शकता न्हू. देखून हांव कन्फर्म करता आनी तो व्हिडिओ करून जायते जाण कोण अमेरिका लंडन जायते जाणांनी म्हाका फोन केलो खऱ्यांनी काय म्हणून. कित्याक थंयसर तांचो फोन नंबर ना. फोन नंबर इम्पॉर्टंट, बँक अकाउंट देखून फोन नंबर इम्पॉर्टंट, कारण जो कोण आदार करपा सोदता तो मनीस ते फॅमिली खऱ्यानूच फोन करून विचारून बँक अकाउंट घेवन पयशे धाडटा. देखून म्हाका म्हज्या मोगाचे भाव भयणां हांगकडे करूंक पडलो. खऱ्यान ती फॅमिली गरीब नव्यांतुली, आनी तांकां बाबड्यांक आमचे भाशेन मोबायल यूज करपाक तितले कळना. ती बाबी कामाक वयता, आमी तरी कामूय कोत्ताय, सगळें कोत्ताय, आमी जाणाय, सगल्यांकूच कळना म्हज्या मोगाचे भाव भयणां. हांवें पर्सनली तेंचो नंबर घेतलो, ताजो पायचो डॅडीचो, आनी त्या भुरग्याचो हांव तुमकां फोन नंबर दितां. तुमी जेन्ना दुडू तांकां धाडचे आदीं तुमच्यान डावट आसल्यार, तुमकां दुबाव असो आसल्यार तुमच्यान फोन करून तांचे लागीं उलोवन त्या भुरग्याक व्हिडिओ कॉलाचेर पळोवपाक जाता. आनी नातर विस्वास आसा जाल्यार तुमी डायरेक्ट पयशे तांकां धाडोवूय जाता, कारण ते बाबडें धाकटेले भुरगें आज पडवतो आनी ते फामिली कडेन इतले पयशे ना. देवानूच आमचेशी ते आज बडव्याक धाडला, कारण आपले रोचणेक आमी आदार करतात काय म्हणून. दुडवांची कसलीय ऑपरेशनाची गरज ना ताका. देवाच्यान 1 सेकंडा भितर ताका बरें करूंक जाता. देवाचो इतलो पावर आसा. पूण देवान आमच्या मुखार त्या भुरग्याक धाडला, आमी खऱ्यानूच आमी त्या भुरग्याक आदार करतात काय म्हणून. बायबलार पासून बरयल्लें आसा, तुमी जाणात, दुसऱ्याक आदार करचो म्हणून. आनी आमी इगोर्जांनी हुंय न्हू, दान हुंय दिवंक जाता. दान असले जाग्यार दिवपाचें जे मनशाक खऱ्यानूच गरज पडटा ते सुवातेर. आतां ताजो पायचो तुमकां हांव नंबर दितां, म्हणजे डॅडीचो, तुमच्यान कन्फर्म करूंक जाता. जे कोण परदेसान, इंडिया सोडून परदेसान भायले कंट्री लंडन गल्फाक खंयसर आसा न्ही, तेंकां पयलो कसो नंबर घालूंक पडटा तो सांगता. पयलो प्लस घालूंक पडटा, मागीर 919923314330 फ्रांसीस डायस नव्या हो ताजो नंबर. आनी जी पळे कोण गोंयांतूच आसा, इंडियेकूच आसा, तांकां +91 घालपाची गरज ना. हो कोड +91 घालपाक गरज ना. ताणी इंडिया आसाय तेणी नंबर असो सेव करपाचो, 99231433
04 तांणी असो करपाचो. व्हॉट्सअप आहा तांचे लागीं. जे तुमी जाता तितले बेगीन ते फॅमिलीक आदार दिलो जाल्यार तांचें ऑपरेशनूय बेगीन जातलें. 3 ऑपरेशनां आसा ताका, 3 ऑपरेशनां. म्हज्या काळजाक दूख जाली जायती. हें काम आमचे गोंयचे मंत्र्यांनी करूंक जाय. नाका ते सुवातेर इलेक्शनाच्या टायमार करोडांनी लाखांनी पयशे बेश्टे म्हणटात. ते जावन आसता आमचे पाय गोंयचे राखणदार गोंयकारांक सांबाळपाचे, पूण ते करिना. तांकां फकत आपल्या फायदो जाता थंयसर पयशे मोडपाचे. आनी तियात्रीस्ट भाव भयणांक सांगता, तुमी आपलो तियात्र आसा प्रोमोट करपाक व्हिडिओ करतात. आपलो तियात्राक येवपाक तांचे माय पाय फामिल्यो जायती जाण तुमकां फॉलो करतात, तुमचे लायक करतात, कितले जावं तियात्राक येतात. पूण जेन्ना तुमची तांकां गरज आहा तेन्ना तुमी तांचेर कोणूच उलयना. तियात्रीस्ट तुमचे फॉलोवर चड आसा, जायते जाण आसा. तुमी तियात्रिसां न्हू, ते फॅमिली त्या भुरग्याक आदार करपाक तुमी पोस्टींग घालपाक जाय. तुमी एक ल्हानसो व्हिडिओ उलोवपाक जाय, पूण तुमी पळोवन घेयना. पूण तियात्राक यो म्हूण भीक माश्यां मागपाक तुमच्या लागीं जाता. आपल्या बोळस भरपाक, आपल्या फायदो करपाक असल्या भुरग्यांक तुमी आदार करिना. हांव पास्कोवाल ते चिखले काळजांतल्यान सल्यूट मारता आनी देवान ताजेर बेसांव घालो. पास्कोवाल ते चिखलेचेर तो बाबडो जायतो वावुरता. तो तियात्रुनी हे सायडीन कितें कोणाकूय आदार जावं तेन्ना तो बाबडो आपूण फुडें येता आनी हेल्प करपा लागून व्हिडिओ बी करता आनी ताजे उद्देशी हें जाता. मोगाचें बाबड जायते जाणां तियात्रिसांक पळयता हांव. असले कावस घडटा तेन्ना भुरग्याचे वो कोणाच्या नांवान तियात्र काडटा. तिकेट 200 रुपया आहल्यार ती 250 रुपयान दवरताय आनी म्हणटात ह्या भुरग्याच्या आदाराक तो तियात्र काडला. भुरग्याच्या आदाराक तूं तियात्र काडिना, तुजो तियात्र होपना, कोणाकूच नाका, तेन्ना तूं असल्या भुरग्यांच्या नांवान तियात्र काडटा आनी ती तियात्राक तिकेट 200 रुपया आदी 200 रुपया दवरपा जाय जरी तर तूं त्या भुरग्याक आदार करता जाल्यार. पूण तुमी ते 50 रुपया वयले आनी काडटाय ते तुमी दिता. पूण लास्टा फायनली आपूण नांव जोडून वयताय आनी आपणाचो तियात्र हावसफूल करून वयताय. तुमी भुरग्यांच्या नांवान अशें तियात्र करून आपणागे बोळस भरताय. त्या भुरग्यांनी पौडगास्तरे असले तियात्रीस पळय काडटात न्हू भुरग्यां आदाराक, कोणाच्या आदाराक, त्या तियात्राक तिकेट वाडोवं जाल्यार तुमी हेल्प करपा जाय. कारण तुमी हेल्प कोत्ताय पूण ते आपणागे बोळसांतूच दिनाय. वो तियात्र फ्री दाखोवन त्या भुरग्या आदार कोनाय. पौडगास्तरे मोगा बाबड्यांना म्हजें जायतें काळीज रडटा असले कावस घडटा तेन्ना. आनी बेगीनूच म्हजी मोगाचीं भाव भयणां त्या भुरग्याक आदार करतलीं म्हणून हांव आशा पालकिता. आनी देवान तुमकां साबार देण्यांनी भरूं आनी दोबरादान दिवं. आनी ताजे फामिली सायडीच्यान हांवूय तुमकां आदींच फुडें काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कालसावन बरी न्हीद पडोना, चिंतना येतात अशीं एक ल्हान आंज पडवे येपरी ल्हान आसतना अशीं दुयेंत पडप म्हणल्यार देव जाणा कितें आनी कात तें. देवाचें हुकूम नासतना हें जायना. देवान बरी आमची परिक्षा घेवपाक अशीं येपरीन आमचे लागीं आदाराक धाडल्यान जाल्यार खबर ना. आनी देवान ताका बेगीनूच बरें करूं. तिनूय ऑपरेशनां ताजें सक्सेसफूल जावं. आनी जे तुमी म्हजी मोगाची भाव भयणां ताका दान डोनेशन धाडटात ताजेरूय देवान बेसांव घालूं आनी बेगीनूच तुमी ताका आपलो आदार दिवचो. आदींच फुडें काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आय लव यू तुमकां काळजांतल्यान. सल्यूट.